माजी मंत्री गोविंद गावडे हांका मंत्रिपदावयल्यान काडपाचो निर्णय आपलो आशिल्ल्याचे मुखेलमंत्र्यांनी ठामपणान सांगले। गावडे हांका मंत्रिमंडळांतल्यान काढल्या उपरांत सत्ताधारी पक्ष तशेंच विरोधी पक्षांतल्या राजकारण्यांनी वेगवेगळ्यो प्रतिक्रिया दिल्यो। कांय जाणांनी तो निर्णय मुखेलमंत्री आनी पक्षाच्या मुखेल्यांचो आशिल्ल्याचे म्हणत तो निर्णय घेवपा फाटल्यान कांय कारणां आसतलीं अशें मत उक्तायलें। प्रेजेंट पॉलिटिकल तुमच्या कॅबिनेटांतल्यान मिनिस्टरा काडले एकूच इफ यू कॅन कमेंट किती झाला सांगा म्हाका व्हॉट इज द रिजन कित्या खातीर काडला सिच्युएशन कित्याक काडला आनी डिसायडेड बाय मी आणि किती रिजन न्यू कॅबिनेट मंत्री केन्ना कितें करता टायम जातलो तेन्ना सांगता तुमकां करपाचें सद्याच्या पॉलिटिकल सिच्युएशनाचेर युअर व्ह्यूज व्हॉट इज युअर से ऑन दिस The Honorable Chief Minister is the head of the government. Am I right? It is the prerogative of the Chief Minister whom to keep in his cabinet or not. We are here at the pleasure of the Chief Minister. पॉलिटिकल क्रायसिस कित्याक म्हणटा बरें पॉलिटिकल क्रायसीस बरें पॉलिटिकल सिच्युएशन जे चल्लां पळय तेजेर वॉट इज युअर से म्हजो से कांय ना पळय कशें आसा गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आसा पार्टी अध्यक्ष आसा ते डिसिजन घेता वी विल ओबे बाय दॅट वॉट डिसिजन दे से आय डोंट नो अबाउट मच टू से अबाउट दीस थिंग यू मस्ट हॅव टेकन डिसिजन साम कितें तरी विचार करून घेतला आसतलें म्हणजे तांचे ते हो एक आतां डिसिजनाचो जाला आतां फुडल्या विचारान अशी तुमची ना अशें कितें अफवा चालल्या सोर्सेस कितें म्हाका काय खबर ना म्हाका काय आयकोंक ना हांव म्हजें काम करीत आसा मतदारसंघात लोकां बरोबर वचून पूण आसाय दिसता तुमच्या तोंडार अशें नांव येयलें जाल्यार तुमकां what were the reasons, what is the contention. I think he was a very good performing minister. He is also a kalakar, he is also an athlete, he is part of that entire ecosystem. Ultimately the decision is of the chief minister. We are nobody to comment on why he has done it, but I think we have to also understand who is the next person that is going to be coming in place of the current minister. I think he has done a good job over the last so many years. He has been the minister of art and culture and sports. आणि आमकांय म्हापशेकारांक म्हणून जायतो आदार दिलेलो आहा तेणें आनी आय थिंक ही हॅज डन जस्टीस टू द डिपार्टमेंट ओवर द लास्ट सो मेनी इयर्स. सो अल्टिमेटली I like I said, I am nobody to comment over the decision of the chief minister. For whatever reasons he has done it, it is his decision. तर विरोधी पक्ष म्हणतात जो भ्रष्टाचाराचेर आवाज उखलता ताचेर कारवाई जाता, जे हातून सामील असता तांचेर कारवाई जायना अशा प्रकारची प्रतिक्रिया विरोधी पक्षांतल्यान मुखार आयली. त्याच प्रमाणे या सगळ्या फाटल्यान कसले तरी कारस्थानूय आसूं येता असो दुबाव विरोधी पक्ष उक्तायता. The recent dropping of Govind Gowde from the cabinet by Dr. Pramod Sawant is a reflection that the BJP is intolerant to those who expose corruption. This seems to be their policy of intolerance to corruption. It is definitely not a stitch in time to save the failures of this government. There are several charges of corruption on several ministers, and I believe that it is the prerogative of the chief minister to choose who should be a minister in his cabinet. But one thing from what is happening in Goa today, across the state, several charges of corruptions against several ministers, but this seems to be selective. And one thing for sure, that the people of Goa in 2027 will make sure that most of these people will have to pack their bags and to be sent home in the 2027 elections. जो देरेप्यांत काडला तो कित्या खातीर काडला तो सरकारान सांग म्हणसर सरकारान ताका काडल्याचे फाटल्यान कितें कारणां आसूंक शकता हाजे लोक जायते निश्कर्श घेतले. एक एनालिसीस अशी आहा की जेन्ना म्हजो असलो लेजिस्लेटर ताजेर करप्शनाचे चार्जीस करतालो कला अकादमी खातीर, जेन्ना आमी ताजेर हायकोर्टान गेल्ले आशिल्ले
तेन्ना सरकारान ताका पूर्णपणान तेंको दिलो आनी जेन्ना तो उलोवपाक लागलो करप्शनाचेर सरकारान तेन्ना ताका काडलो. हाजो अर्थ कितें जाता की BJP करप्शनाचेर अगेन्स्ट जर उलयलो जाल्यार तुका काडटा, करप्शन केलें जाल्यार तुका प्रोटेक्ट करता. ही जी इमेज आमच्या गोंयच्या सरकाराची जाल्या आनी गोंयची जाल्या, ही इमेज ब्रँड गोवा खातीर वायट, आमचे इमेजी खातीर वायट आनी हाजे खातीरूच म्हाका दिसता सरकारान म्हणल्यार तांच्या पक्षान नाजाल्यार तांचे हायकमांडान नाजाल्यार मुखेलमंत्र्यान बेगींतल्या बेगीन क्लॅरिफाय करपाक जाय ताका कित्याक काडला ताजे मागीर आमचे असले जे कोण मदीं उलयतात ते बंद जातले. हांवें मरे आज चीफ मिनिस्टराचो रिएक्शन पळयलो. ताणें सांगलां की आपूण काडलो म्हणून. आतां म्हाका दिसता फाटले वर्स 1.5 वर्स जाले भारतीय जनता पार्टी सांगता की कॅबिनेट रिशफल आसतलो. आमी गोविंद गावडेचेर ड्युरींग नॅशनल गेम्स आशिल्लो तेन्ना आरोप केल्लो की करप्शन चल्लां आनी ते आमी ज्या तरेन काम चल्लां ताचेरूय करप्शन पळयलें. कला अकादमीचो विशय आसूं थंय करप्शन जालें तेन्ना आमी सांगलें की ताका काडचो म्हणून. पूण त्या वेळार ताका सरकारान काडलो ना, त्या वेळार ताका चीफ मिनिस्टरान काडलो ना. आनी जेन्ना गोविंद गावडे पब्लिकली आरोप केले की ट्रायबल डिपार्टमेंट आसा तातूंत करप्शन चल्लां, फायली फास्ट करपा खातीर कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तांकां पयशे दिवचे पडटा, श्रमशक्ती भवना सकयल येता पयशे दिता आनी फायली पास करून व्हरता. ताच्या उपरांत ताका काडप हातूंत भितर खंय तरी चीफ मिनिस्टर आनी ताच्या सरकाराचो एक पर्सनल वेंडेटा आसा असो दिसपाक लागला. कारण खरोच जर तो करप्शना खातीर ताका काडिल्लो जाल्यार ताका केन्ना काडूंक जाय आशिल्लो. आनी भारतीय जनता पार्टीचें अशें दिसूंक लागलां की भारतीय जनता पार्टी करप्शन करता तातूंत प्रॉब्लेम ना, पूण करप्शन करता ते जर पब्लिकली उलयलो आनी तांचो मनीस जर पब्लिकली उलयलो तातूंत प्रॉब्लेम आसा. So I think it's a matter which is internal matter for Bharatiya Janata Party. Some other person who is more corrupt maybe will take up that position and some new आणि एक नवो कोण मंत्री तसलोच आसतलो. So for people of Goa nothing changes. ताका ड्रॉप करप हे पर्सनल खंय तरी ताणें करप्शनाचे जे एक्सपोज केले ताका लागून ताका काडला अशें आमकां दिसता.